जीसीएचो विषय खूब गाजता. तुम्ही फाटल्या दिसांनी जेन्ना सेक्रेटरी आशिल्ले तेन्ना खूब इनिशिएटीव घेतलेले ग्राउंडाचेर आनी पयर प्रेसिडेंटाचो एक स्टेटमेंट येयलो तुमच्या हेजेर. कितें विशय हो एक्झॅक्टली? विषय तसो कांय ना. स्टेडियमाचो विशय हो आतां म्हाका दिसता फाटली 10-15 वर्सां चालू आसा. हांवें तेन्नाय म्हणून सांगिल्लें की सरकाराचो जो पर्यंत सपोर्ट ना, फूल सपोर्ट ना, तो पर्यंत स्टेडियम जायना. कारण हँड इन ग्लोव आसा. कारण एडमिनिस्ट्रेशन म्हणून सरकाराचो तितलोच इम्पॉर्टंट वांटो आसा आनी त्या इम्पॉर्टंट वांट्याचेरच आमकां स्टेडियम मुखार बांदपाक मेळटलो. ऑन इंडिविज्युअलिटी आमी स्टेडियम करपाक शकना. सरकाराचो आमकां सपोर्ट जायच पडटलो आनी सरकाराक आमी कॉन्फिडन्सान घेवचोच पडटलो. हें म्हाजें फ्रॉम डे वन मत आशिल्लें आनी आयजूय तेंच मत आसा. क्लबांकय हें कळपाची गरज आसा. कारण आयज सगळे जाणा आसतले की गोंय सरकार इतलें बरें काम करता. गोंय राज्याचे मानात मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत इतले बरें काम करता. आनी सपोज जर आमी त्या गूड गव्हर्नन्साचो जर फायदो घेयना एज अ जीसीए म्हणून, एज अ असोसिएशन म्हणून जर आमी तेका कॉपरेट करना जाल्यार खंय तरी आमी फाटीं पडटले. लुकसाण आमकां जातलें, जीसीएक जातलें, हें आमकां कळपाक जाय. आनी स्टँड वचोच आसा की गव्हर्मेंटा कडेन कॉपरेट करून, गव्हर्मेंटा कडेन बसोन, गव्हर्मेंटा कडल्यान सोल्युशन घेवन हो आमकां मुखार वचचो पडटलो. जाल्यारच गोंयान केन्ना तरी इंटरनॅशनल क्रिकेट स्टेडियम म्हणटा ती ही रियलिटी जातली. ना जाल्यार ही रियलिटी जावपाक शकना. हें म्हाजें, हांव सेक्रेटरी आसतना म्हाजो ओपिनियन आशिल्लें, म्हाजो स्टँड आशिल्लो. आनी आयज BCCIन जेन्ना हांव काम करता तेन्नाय ही गोश्ट हांव परत एकदां सांगपाक सोदतां की सरकाराचो हितून इम्पॉर्टंट रोल आसा. त्याच बरोबर जीसीएचो इम्पॉर्टंट रोल आसा की दोगांय एक टेबलार बसून आमी केन्ना कशें फायनलायज करतले आनी त्या गोश्टीचेर आमी मुखार वतले. होच आयचो हें आसा. जाल्यारच आमकां इंटरनॅशनल स्टेडियम हो गोंयान जावपाक शकता. फाटल्या दिसांनी पयर प्रेसिडेंटान एक स्टेटमेंट केलो जीसीएच्या की लेटर बरयल्लें आनी आतां कितें म्हाका एक्झॅक्टली? लेटर जेन्ना 2019 एग्रीमेंट जाल्लो 2018-19 18 ते 19 हेजे पयलीं 2 टर्म जाले जीसीएचे. हांव 2022 ऑक्टोबरान येयलां. तेजे पयलींच्यान जे कितें परमिशनां आशिल्ली ती परमिशन ऑन रिकॉर्ड आसा. आमचे फाटल्या दिसा हायकोर्टानय केस आशिल्ली. हायकोर्टानय आमी ते डॉक्युमेंट सबमीट केल्ले. आनी जेन्ना 2024 जेन्ना फर्स्ट सेक्रेटरी जाल्लो तेन्ना हांवें सरकारा वांगडा मिटींग केल्ली. जेन्ना आमचे वांगडा प्रेसिडेंट आशिल्ले, आमची फूल मॅनेजींग कमिटी आशिल्लो, आमचो कन्सल्टंट आशिल्लो आनी तांकां घेवन हांवें सरकारा कडेन मिटींग केल्ली. आनी तेन्ना सरकारान सांगिल्लें की तुमी येया आनी उलया आनी तुमी तुमचो जागो खंयचो फायनल करता तो आमकां सांगा म्हणून. सो मेजरली कितें जालें की आमी जागो फायनल करपाक शकले ना. आमी एजीएमाक हांवें वारंवार परत क्लबांक रिक्वेस्ट केलें की बाबा आमी सपोज आमचो जागो आसा दारगळे लिजार ग्रावंड आसा, लिजार जमीन आसा आनी मावळिंगे हो आमचो ओनरशीप ग्रावंड आसा, ओनरशीप जागो आसा. आमी एक तो फायनल करा. एजीएमाक हांवें सांगलें की तुमी म्हाका रायटफुली तुमी म्हाका सांगा, तुमी म्हाका ऑथॉरिटी दिया की आमी मावळिंगे करता वो दारगळे करता हें दिया, हें सांगा. कारण फिजिबिलिटी आतां जेन्ना आमी फिजिबिलिटी उलयता जेन्ना दारगळे ग्रावंडाची फिजिबिलिटी रिपोर्ट केल्लो काय ना हें आयज क्लबाकय कळपाची गरज आसा. कारण दारगळेचेर फिजिबिलिटी रिपोर्ट आजून पर्यंत जावना. आजून पर्यंत फिजिबिलिटी रिपोर्ट जावना. सो मावळिंगे सपोज आमी करता जाल्यार आमी सरकाराक कळोवपाची गरज आसा की आमी फायनलायज केला म्हणून. जेन्ना आमीच सरकाराक सांगना की बाबा आमी खंयचो जागो फायनल केला, एक सेगमेंट ऑफ द क्लब एक उलयता, दुसरो सेगमेंट दुसरे उलयता, अशें करून इंटरनॅशनल क्रिकेट स्टेडियम जावपाक शकना. आमी सगळे क्रिकेटी खातीर आसा. हांव फाटली 3 वर्सां जाले क्रिकेटी खातीर झडटां. गोंयांत क्रिकेटी खातीर रोहन गांवस देसायान कितें केलां एज अ सेक्रेटरी म्हणून, म्हाजे मॅनेजींग कमिटीन जे म्हाजे बरोबर आशिल्ले तेंच्यांनी कितें केलां हें गोंयान पळयलां सगळें. कारण आमी प्रत्येक गोश्टीन जे स्कुलाचे टुर्नामेंट आशिल्ले वो बाकीचे गोश्टी आशिल्ल्यो, वुमन्स प्रिमियर लीग आशिल्ल्यो, अश्यो खुबश्यो गोश्टी आमी वारंवार करीत आसा. पूण मेजरली कितें आहा, फायनली एकदां येवन उरता तें इंटरनॅशनल क्रिकेट स्टेडियमाचेर. आनी इंटरनॅशनल क्रिकेट स्टेडियम जातलो जाल्यार सरकाराचो सामको इम्पॉर्टंट रोल आसा. आनी आमकां ह्या गूड गव्हर्नन्साचें जे सरकार करता त्या गूड गव्हर्नन्साचो फायदो करून घेवपाक जाय आनी सरकारा बरोबर मेळोन हो इंटरनॅशनल स्टेडियम चालीक लावपाक जाय. हें फायनल ओपिनियन. विच इज फिजिबल बिचोली वो दारगळ तुमच्या हिसपान? इफ यू आस्क मी पर्सनली मावळिंगे फिजिबल. कित्याक ती आमची ओनरशीप, वी ओन दॅट लँड. फाल्यां सकाळीं जर थंय आमी कांय करना जाल्यार थंय म्हाका दिसना कितें जायत म्हणून कांय खबर ना. लोक म्हणटा दारगळे हें आसा, फिजिबिलिटी आसा, एअरपोर्ट लागीं हॉटेलां. म्हाका खबर ना दारगळेन खंयचे 5 स्टार हॉटेलां आसा अजून. आनी 5 स्टार हॉटेल केन्ना येतले? दारगळे केले जाल्यार आमकां 5 स्टार हॉटेल पणजे येवचें पडटलें, वीच इज अनदर 40 मिनिट्स 1 hour ड्रायव. प्लस
त्या सायडीच्यान गेले जाल्यार वागातूर त्या सायडीच्यान वचचें पडटलें. आतां वागातूर तुमी रोड कनेक्टिविटी पळयता, थंय 8 मीटर रोड आसा, सिंगल लेन रोड आसा. आनी मावळिंगे आतां डबल 6 लेन रोड जाला, सगळ्याक बायपास जाल्या, कनेक्टिविटी आसा. सो 5 स्टार हॉटेलां दोनी कडेन आहा. इनफॅक्ट मावळिंगे म्हाका दिसता osnoड्या वीच इज हार्डली 5-10 किलोमिटर्साचेर 5 स्टार हॉटेलां osnoda. महिंद्रा रिजॉर्ट आसा वीच इज 200. आतां हांव जेन्ना भोंवतां देशभर, जेन्ना आतां एज अ BCCI जॉयंट सेक्रेटरी म्हणून म्हाका खबर आसा हॉटेलां कितली पयस आसा, एअरपोर्ट कितली पयस आसा. बेंगलोर स्टेडियम, चिन्नास्वामी स्टेडियम आनी इंटरनॅशनल एअरपोर्ट 2 वरांची वाट आसा. खंय बाकी खंयच्याय हितून स्टेटीन चल, एअरपोर्टा वयल्यान सिटी म्हणटा ती एअरपोर्ट हे आउटस्कट्सानच आसा. सो बेजिकली सरकाराची आमकां मदत जाय पडटली. हांव परत ट्राय करतालो सरकारा कडेन उलोवपाक, पूण जो पर्यंत म्हाका बॅकींग फूल मेळना ताका लागून आमी खंय तरी कमी पडले. पूण हांवें धीर सोडूना. म्हाका क्लबांचेर फूल विश्वास आसा. क्लब हें करतले, कित्याक प्रत्येक गोंयकाराक बरोबर सगळे क्लबांकय बीन इंटरनॅशनल स्टेडियम गोंयांत जाल्लो जाय. आनी हांव आतां फाटल्या दिसा परत CMा कडेन उलयलो आनी ऑनरेबल CMान आमकां सांगलां की इंटरनॅशनल क्रिकेट स्टेडियम आपूण करून दिता, फक्त तुमी क्लबाची कशें तुमचें आसा तें तुमी मातशें सॉर्ट आवट करा आनी आपल्याक बेगीन सांगा. बाकीचे परमिशनां कशी 1 विंडो क्लियरन्स, सिंगल विंडो क्लियरन्स कसो दिवपाचो तो आपूण दिता म्हणून म्हाका CMान